हॅलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळे कसे आहे? बरे आहे ना? आज आयतात ना मिसा वयता. हां, मागीर मिसा बिसा वचोन येयला आसतलो. आयतरा मिसा वचोन येयल्यार बरें जाता न्हू. हिंग सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च 9:15 आहा. त्या 9:15 मिसा वयता आनी मागीर येवन तुमकां थोडो उलोवपा जाय. आं, बरी खबर सांगपा जाय तुमकां. कितें कोण तुमगे आयकताय तांकां. मागीर तुमगे कशें वयताय दीस? बरें वचोंक जाय दीस म्हणटा ते. आं, तेजेर आहा सगलें. दीस बरें गेल्यार टेंशन आसना, सगळें बरे भाशेन जाता. बरें. ते रस्ता वचपाचें एक 15 मिनटां लागता हिंगसर कोपलां इरगोजी वचपाक. हिंग आयल्यान एक व्हडली इरगोज आहा आनी ताजी सायडीन आमगेलीच रोमन कॅथलीक गेली चर्च ती. आतां मीस काबार जाला. आं, आतां मातशें नुस्त्या कितें गेल्यावर म्हाका ते मॅक्सिकन बांगडे बरे लागताय. आमगे इंडियन बांगडे न्हय तेंच्या कुच्याक. तांकां इंडियन बांगड्याचो टेस्ट ना सर. हें अशें तितले पचपचे मातशें तितले हिंग तुगे मॅक्सिकन बांगडे फ्रोजन जावं कितें बरें बरें घोस्ता लागताय. ते चोवपा सारके किंग फीश ना ते भायर दिसताय ते चोवपा. हय, आतां तें हांव घेवपा वयता. कोडी आहा म्हणटा केलोली पूण हालीं एक घेता आनी बस फ्राय बिराय कोता. आनी मागीर वोल तें मागीर उलोवया रुमांक. रुमा हांव सांगत तुमकां कितें सांगपा आहा तें मॅसेज मुगेली दिता. बांगडे ते मॅक्सिकन बांगडे, हे मॅक्सिकन बांगडे आतां आयस बी गांदोताय ती. सालमन हेड आहा ते सालमन हेड. सालमन आहा सायडीक पोटाचे. ते पापलेट आहाय बरे. माय फ्रेंड, हाऊ मच दिस किलो? 12 euro 1 kilo. 12 euro 1 kilo. And the Mexican mackerel? Mexican mackerel. This Yeah. 9 euro 1 kilo. 9 euro 1 kilo. Not 680 something like that. No? 挺好的你，现在我们家那有一个 9 euro kilo आहे. हे मातशें म्हारग आहा. दिसतो हे मातशें पयला हिंग प्रायस कशें आसा थिंग 9 आहा आनी हिंग 6.8 आहा हेजे रेट किलो मॅक्रल. आं, कितले डिफरंस आहा तरी. आतां हिंगा हांव एक बरो घेता. आं, तें हिंगसर दिसता तें गेले ते पाडें दाखयलें तुमकां हें सगळें नुस्त्याक. बरें बास आनी कितें सुंगटां 15 किलो. गोल्डन पाम्पलेट्स 7.80 गोल्डन पाम्पलेट सिंगल पीस पर पीस. तेवसून बरें आहा. हिंगा बरें माणे गोंयचे माणे हांव नोको गोंयचे आहा काय ते 880 एकल्या 880 एकल्या 580 आनी 2 पीस घेता जाल्यार 2 सुंगट घेता जाल्यार 8.80. बरी म्हारग आहा. बाय 1 get 1 free 6.80 हाफ kg.
हे केसो नुस्तें कोण हिंगांत लेपो केसो आहाय ते लेपो 22 पर दीस. A few moments later. आता हें बीफ हाडा मातशें नाल्टण कितें आमी चोरप हें घायलें म्हणटा ती हें म्हाका कळना दाखयलें तें दुसरें म्हणजे तशें कोताय ते आपल्यागे सेल करून जायना कितें करूं आतां हें सुंगटां 280 आनी हे ते मॅक्सिकन बांगडो म्हणटा ते आं एक 3 रुपये आतां या बेश्टें फ्राय अशें करपाक शीत म्हणटा दवरलां आनी ते मोठे तांदूळ ते हांव हें उदक भायर माना तेका ड्राय कोता आं तें उदक भायर मान फायदा पर्यंत धुयलां बरें 1 वर सुमार उदकान दवरलें फुगोवन दवरलें रायस तशें करून दवरल्यार बरें जाता आं रायस तेजें आहा तें वयता सगलें बिस्ताचें आहा ती आं म्हण बोलाकीकूय बरें उदका फुगोवन दवरलें जाय तूं जाल्यार बोलाकी बरें रायस आनी उदक भायर मातशें पडा तेका तितून ड्राय करूंक जाय तशें करून बरें आतां सद्या आमगे हांव चालू करता मागीर वॉल ती मॅसेज तुमकां मागीर उलया. हॅलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळें कशें आहाय? आज जेन आमगे हें जालें हिंगा सांज जाली 3:50 जाता हिंगा इवनींग. मागीर सगळें कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? पयलीं सद्या तुमकां हें सांगता तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. कित्याक एक बरी खबर सांगता तुमकां मुगेलें यूट्यूब चॅनल हें बरें फास्ट ग्रोईंग जाता आतां एकदम खुशालकाय भोगता आनीक विडियो म्हाका काडपाक बरी उमेद येता आतां सारकें फास्ट जालां ग्रोईंग बरें सबस्क्रायब लोक कोताय आनी कोण कोल नाय तें कोराय जायते 20,000 लोक सुमार चोयता मुगे यूट्यूब चॅनल पूण सबस्क्रायब कोनाय हाली कॉमेंट घाताय बेश्टे आनीक सबस्क्रायब कोराय म्हणून तुमकां मागता कित्याक चोयता तुमकां म्हाकाय मातशें हें मेळटा एनकरेज मेळटा आनी नवे विडियो करपाक. आतां पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा हेका आमगेलें बाय रिया तेगेलें यूट्यूब चॅनल आहा तुमी तेगे सबस्क्रायब केल्यार जाता. गोंयचें सद्याक कुवेट आहा तें तेकाय सबस्क्रायब कराय तेगले चॅनला सपोर्ट कराय एकमुखां आमी आदार करूं पडटा ना न्हू. बाय रिया हांवें तुगेलें चॅनल सबस्क्रायब केलां हांव आनीक चड देव बरें करूं तुका कित्याक मुगेलें तूं चोयता आनीक हांव देवाको मागता बरे भाशेन तुगे बोलाकी आसूं आनीक तुका आनी एक मुगे एडवायस सांगता मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे कितें जाल्यार कितें यूट्यूबाचेर तुवें एक 10 मिनटांचें 15 मिनटांचें घालपा जाय कितें तुका उमेद आहा जाल्यार हांव सारको चलोवपाक मुखार जसो टायम काड हांव जाणा टायम मेळपा हें भुरग्यां बरें तुगे हें जायना म्हूण हें जाता आसतलें पूण कितेंले कोन्न तुवें 10 मिनटांचें कितें लायफ स्टायल कितें तुवें एक टॉपीक यूज करून तुवें घालूंक जाय यूट्यूबाचेर तेन्ना लोक तुगेलो चोयता तुगे विडियो घायना जाल्यार लोकांक कशें पावतले तो वायरल जावपा जाय विडियो ते वयल्यान लोक सबस्क्रायब करता आनी कितें हें करता. आतां तुवें म्हणून म्हाका कळना मुगे हेजेर कमेंटाचेर तुगे चॅनल हांव सारको चोयच्या गेले खरें तुगे चॅनल आहा म्हळ्यार तुगे सबस्क्रायबर सारके थोडे आनी तुगे विडियो घालीत रावंक जाय डेली घालूंक जाय. आतां हांव केन्ना एक आतां तें मुगे जालें म्हण तूं 71 कितें 80 कितें जालें विडियो पूण आनी घालीत रावंक जाय एक्चुली कसलोय जाल्यार कसलेय टॉपीक लायफ स्टायल तूं जाणा तें आनी तुका सांगपाक गरज ना. आनीक दुसवादेर फिलोमेना पेरेरा देव बरें करूं तुका आज हांवें हें हाडलें तें तुमकां दाखयलां कितें नुस्तें आनीक गायी मासाळां तें हांवें कातून फ्राय बी केलां तेजें घायलें ना पूण हांवें तुमकां दाखयलां कितें पयशे पडटाय तें सगळें दाखयलां. आनीक दुसरो जोझफ रोड्रिगीस देव बरें करूं तुगे एडवायसाक दुकरा मास चड खायप न्हू म्हणटाय पूण कितें आहा
केन्नाय रूच येयले म्हणटरी हायल म्हूण कांय ना तें तूं तें हें जातलें तें जाता म्हूण तें सगळें सारकें आहा ना म्हूण मानून घेता तुगेलें दुकरा मास चड एक्चुली बरें न्हू म्हळ्यार मातशें येदेशें हायल म्हण तुका कांय ना तेशें कोन्न तूं सारकें सेन्सिटीव जाल जाय तूं कितें आहा तुका कितें लायक जाता न्हू तें येदेशें आहा हायल म्हूण कांय ना हय म्हळ्यार चड हायप न्हू कसलें वस्त कसली वस्त चड हायल जाल्यार ती माल पडटा तें हांव मानून घेता तुगेलें आं आनीक हो भायलो हेका आनी कोंकायन कळपाना जेराल्ड स्टोक्स म्हणलो ते घायल ना पण तो थंय पुर्तुगेजीन उलयता पूण हांवें तेका पुर्तुगेज भाशेनी तेका कॉमेंट घायला आमकां पुर्तुगेज उलोवपाक कळटा पूण गुगलाचें हें मान तेका हें कोन्न तेका हांवें रिप्लाय दिल्या पुर्तुगेज भाशेनीच आनीक जेविता रोड्रिगीस देव बरें करूं तुमगेली सगळीं यूट्यूब चॅनल चोयताय राशाचोय लोक चोयता ना न्हू राशाचे जायते हें येताय म्हाका कमेंट येताय म्हणजे 5% राशा लोक चोयता मुगेलें यूट्यूब चॅनल आतां सगल्यांनी सांगूंक जायना नांवां मारिया चड देव बरें करूं मुगे यूट्यूब चॅनल चोयताय म्हूण आनीक कार्मिनो सोज देव बरें करूं तुकाय मुगे यूट्यूब चॅनल आतां आनी एक खबर सांग आतां चोय चॅनलाचेर जायत भाशेन कमेंट येताय वच जाण घाताय जोड्ड म्हूण चोय तो हांव वाचना आनी जोड्ड म्हूण न्हू म्हाका रागार जायना म्हाका त्या मनशा चुरचूर दिसताय तें कित्याक तें सांगत तुमकां तो जोड्ड म्हणलो की ना तूं जोड्ड तो आपल्या पायकूय जोड्ड्या म्हूण आपयता आसतलो ओ मायक म्हातारे इंगे गे अशें म्हणटा आसतलो कित्याक तो जोड्ड हेजे कॉमेंटाचेर जोड्ड म्हूण घात न्हू आनी हांव कितें म्हणटा हांव जोड्ड जालो ओके हांव मानून घेता हांव जोड्ड तूं तेसो वतलो वतून जावपाना जाणटो तो प्रश्न तें जोड्ड म्हूट न्हू ते कॉमेंटाचेर सौजिमयकाय काडून जाता कितें म्हणून तेगेली फॅमिली बॅकग्रावंड केस तो अदमास मेळटा कोण बरो जाणार मनीस तो वाचिल जाय तो कॉमेंट तो सजमतलो तेगे म्हायती काडटलो तेगे फॅमिली ग्रावंड केस तो कित्याक तेगे म्हणटलो तेगे मायन पायन तेका देख शिकयलो ना जाणटेल्यांक कितें कोन्न रिस्पेक्ट दिवपा जाय तो त्या खातीर हांव तुमकां कोण मुगे आयकताय तेंका सांगता तुमगेल्या भुरग्यांक चोय खुंयच्या ग्रुपां बारा भोंवताय ते तो ग्रूप केस आहा तो कित्याक बरें भुरग्यांक बारा बोले बरीं जातलीं तुगे भुरगीं नाजाल्यार हे भाशेन अशें कोन्न हें कोन्न लोकांक मानदार कोतले कोणाय कॉमेंटांक अशें कोन्न जोड्डो आनी कितें म्हणपा आसलीं लोकांक रेस्पेद दिवपाक कळपाना तेंकां कित्याक तेंकां ल्हान आसतना शिकोवपा जाय जाणट्या मनशांक कितें कोन्न रेस्पेद दिवपा जाय तो कित्याक कॉमेंटाचेर म्हाका घाताय जोड्ड म्हूण पूण तेजे हांव सजमता म्हाका तेजें चुरचू दिसता हांव देवाक मागोता तेका बरें गिन्यान दिवं म्हूण आनीक तेगेलें फुडार बरो जावं म्हूण तेसो मनशालो हांव रागार जाशें काय म्हणटा हांव रागार जायना म्हाका चुरचू दिसताय त्या मनशाचें कित्याक तेका मायन पायन सारकें शिकयलो ना जाणट्यांक केस कोन्न रेस्पेद दिवपा जाय तो तेजें म्हाका कळटा आनी कोणें बरें मनशान तेगे कॉमेंटर वाचील जाय तो अदमास काडटलो तेगे फॅमिली बॅकग्रावंड केस तो तें हांवें सांगो नाका आनीक इतल्यान हांव तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा आनीक दुसरो व्हिडियो हांव घातलो आनीक कोण दिसा चोयता तेम गूड मॉर्निंग राती चोयता तेम गूड नायट आनीक दनपार चोयता गूड आफ्टरनून आनी इवनींग चोयता तेंकां गूड इवनींग आनीक हांवें सांगिल्लें ते भाशेन प्लीज कोण वडील आहाय तीं मुगे चोयताय तीं कोण आयकताय तें मुगे उतर भुरगीं खुंयच्या ग्रुपां बारा वयताय तें चोयाय नदर माराय नाजाल्यार अशें करून व्हडलें जालें म्हणटरीच
तांकां रेस्पेद दिवपाक कोणाक रेस्पेद दिवपाक कळपाना आनी आंकड्या रस्त्यानूय दितलीं मागीर भरून जायना एक पाट वारोल म्हणटरीच. आनीक हेंवूय हांव एक ओपार मान सांगता, लिंब्या झाडांक आंब जावपाक शकनाय आनी आंब्या झाडाक लिंब जावपाक शकनाय. हे भाशेन तें उतर जोड म्हणलें की ना तेजे कोटा तेगे फॅमिली ग्रावंड केस तो. तें हांवें तुमकां हेजे वयर चड सांगूंक गरज ना. आं इतल्यान हांव मुगे हो व्हिडियो सोंपयतां. मेळया दुसरे व्हिडियोक. आं थँक्यू.